आस्तिकेचे पावस येवन थंड जाला. आमी आश्रमांत आनी तुमी हांगा सडावत माव सडावत सगळ्यांनी आमी मागला वय 15 दीस जावन आमी उपास करून आज जोडून आनी प्रजेजू कडेन सरपडून मागिल्ले सफळ जावन काल इल्लो पावस आयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाक देखून व्हगल्या व्हगलीक दिया. एक व्हडलें थळी जाता पूण देवाक आमी व्हगडचया. काल राती आयल्या पावसा खातीर बरो पावस आयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वय मगाच्या न्हू वय पावस आयलो संतोश येता ना. आनी ह्या संतोशांक येता तुमकां एक बेजारायची गजाल सांगता. कितलें बेजार जाता कोणा तुमकां तुमकां म्हाका बेजार जाल्ल्या बरी. कितें म्हळ्यार काल सांजे रस इज्रायल सावन एक फोन आयलें आनी एक हप्तो जावन आमी तांचे कडेन उलोवन आसा. एक हप्तो जावन एक हप्तो जावन त्या कुटुंबा सांगात आसा. कितें म्हळ्यार तांच्या कुटुंबांत कण्णां घाला. एकल्यान कण्णां घाला. कण्णां घाला म्हळ्यार कितें दोळो घाला जालें. दोळो मोडला. चोरी जाल्या चोरी जाल्या चोरी जाल्या. कोणाची चोरी जाल्या. कण्णां घाला म्हळ्यार चोरी जाल्या. चोरी जाल्या भांगाराची आनी हेर संतेची मात्र न्ही. चोरी जाल्या चेडवाची दुवेची दुयेची चोरी जाल्या. आनी चोरी जाताना आवय खंय आसा. इज्रायल. आवय इज्रायल गेल्या बॅग खणून. आनी कित्याक गेल्या इज्रायलाक. आनी बापय खंय गेला. बापय पियेवन पेंट येता. पियेवन पेंट येता इश्टां सांगाता. इश्टां सांगाता वय आतां आमी जायतीं जाणां बॅग काणून वस्तूर घालून एक वस्तूर काडून खंय बॅग काडून खंय वचूंक भायर सरलें. हांव खंय वचूंक भायर सरलें. हांव इज्रायल आनी गल्फ. इज्रायल आनी गल्फ. हांगा गांवांत वुल्फ. वुल्फ म्हळ्यार कोलो. आमकां आवयक जाय खालें खालें गल्फ. आनी हांगा आयलो आमच्या घरा भितर आयलो कोण वुल्फ. वुल्फ म्हळ्यार कोण कोलो. कोलो आडबासार. कोलो आडबासार. तशें मस्त जाण आतां देव सारका सांगता. आळे तांची आवय इज्रायल गेल्या. आळे तांची आवय गल्फा गेल्या. कोणा कडेन सांगता देंवसार. वुल्फा कडेन सांगता. वुल्फा कडेन म्हळ्यार वुल्फ म्हळ्यार कोण कोल्या कडेन सांगता. आडबासार कोल्या कडेन. आडबासार सरबेन बरलो कोलो. ताच्या कडेन सांगता आळे आमच्या घरा वयना. आळे तांच्या घरा वयना. तांच्या घरा वयना. आमच्या घरा वयना. तूं भितर वस. तूं भितर वस. तुका शेळयो मेळटात म्हूण हांवें सांगचें. सोमा म्हणिल्लें भक्ता गे तुमकां. सोमांक गे सोमा न्ही. तर आमच्या भयणीन गल्फायचें नाका इज्रायलाचें नाका गे वसाचें. आनी आणें घालें करचें मिशो आल्यान. आणें घालें करचें घर. आणें वॉटीस घाल न टिसी न्हिशीन वसाचें पेंटेंत. आं घर राखाचें. घर राखची आवय घरान आसतना गळोवंक गेल्ल्या वेळार हाचें काम खालें आलें. आं घर रातचें सांबाळचें काम कोणाचें. आचें काम केलें गे आणें ताचें काम काम केलें गे. तिचे कडेन ती म्हाका तिजोन बो मारता. आळे आमच्या जाग्यार नाका म्हण पांय धरले. घर म्हण नाका म्हण पांय धरले. घर म्हण नाका म्हण पांय धरले. आणें खालें केलें घर म्हणलें ना. ताणी घर बांदलां आनी घर बांदलां. आमी टॅरसाचें घर बांदिचें खंयचें कोणाचे पयशे काणून न्हू बँकाचे लोन तांच्यांचे आत्रीन. बँकाचे लोन काण. आतां तांच्यांचे आत्रीन काडले. येतात बिरमोत म्हणचें तोंड भुरग्यांचें तोंड पळोवन. एक धाकटो चोरको आनी एक धाकटो चोरको आसा आनी व्हडल्यान चेडूं 18 वर्सांचे पळया. तशें आसतना तशें आसतना तांच्यांचे तोंड पळोवन पाटी येतात बँकाचे पाटी येतात की बँकाच्यांक ये जेजू ये जेजू. म्हाका खंयच्याचें सडावत बेळना. तुमी पळया देंवसार जोडूंक आमी हांव आनी पदराब राती येता. हांव 12 वरां राती गेल्लें. हांव 1 वर राती गेल्लें. हांव चूर भियेल्यार पळया म्हाका. तुमी पळया म्हजो खड्डो खामता गे आत खामता गे लोक खामता गे पळया. त्या बँका लागीं येताना पळया. म्हाका बँका लागीं येताना पळया. ग्रासितात तेन दिता लोन. येन दिता लोन. बायकाक दिता लोन. ताका दिता हाका दिता लोन घालतात. दिल्ल्या त्या क्षणा वाट बरी ना जाल्यार
आणि आसलेले पैसे कोणी लोन कोणी घर बनतात मागीर घालून करतात पुंख्या सवाय तुमचे तुमचे घरदार येलाम करतात तितली वाट पळय तांची तितली वाट पळय तितली वाट जायगी आमच्या पैशांक तांणी घर बांधून दिल्ल्या लोणाक त्या नमण्याची वाट जायगी भुरग्यांक शिकपाक हाडल्या लोणाक तितले पैसे जायगी वाट मगाचे न्हू पळया आतां आमची गत जाली पळया आणि ही भायर गेली ही भायर गेली आणि थंय वचून पैसे धाडटा बिरमो तूं 40 लाख काडला 10 वर्सांनी 80 लक्ष जाता 1 करोड जाता आसा गी गार गेला आमकां 10 वर्सांनी डबल जाता 9 वर्सांनी 9 वर्सांनी 40 लाख जाले 80 लक्ष जाता वाड आनी वट्ट म्हणून बांदिनांतल्यार आनी तुवें बांदचे 40 लाखांक 40 हजारा लेखान म्हयन्या बांदीचे खंयदार बांदता वो खंयदार बांदता वो कळ्ळें तुमकां लोन काडटना व्हडलें घर बांदलां इतलें बरें मलगड्यांचें घर आसलें पेंटींग काडून राव येता आलें आमी आज जोण सांगलें वचना तुमी घर बांदी नाकात मोडी नाकात म्हूण मोडलें न्ही गी मोडलें न्ही गी पळया पळया आतां कांय जालें म्हूण म्हाका पोटा उजो आयलो म्हाका पोटा उजो आयलो तर आमकां टॅरेस बांदचें घर ती म्हणाली आचेर न्ही जायना म्हजी घर भुरगीं बाळां वाटेक पडटात म्हणून तो ताचें काम गेलें आयलो आनी हांगा बसलो व्हडल्यान घर बांदलें आनी बसलो आनी हांव गेलीं हांव गेलीं कित्याक म्हळ्यार म्हज्या बाय भुरग्यांनी वाटे पडूंक जो म्हूण हांव हांगा कळटा म्हजो सयरो आसलो हांव सांगून रडलीं ताणें म्हाका भायर येयलें बिरमो दिसता तिची म्हाका आनी येताना म्हणाली तूं कांय करनाका भुरग्यांक सांबाळ राख ह्या भुरग्यांक घराणें राख इताल राख म्हूण सांगून गेलीं म्हणून एक गोळ घाण रडटा ती गोळ घाण रडटा आज दूर भुरग्याक ताच्या मुठीन धरलां ताणें ताच्या मुठीन धरलां भायर आमचे इगर्जी फातर उडयतात ते तांचो खाल्लार असो हड्डी खाल्लार असो मुंड बांदून आनी आमची भुरगीं जायनात गा ताणें धरलां तितलो सुलाब न्ही सुटोंक जाता हे वळवळटा शेळी म्हाका पोटां उजयता ती आवय घरा आसता आनी ते म्हणटा मामी आसतना कांय नासलें बदल वो ना संजय चबडा तो येता इस्कलेत हांव फाटल्यान येता बायकार सोडटा म्हणटा सदांय सांगता सांगतना म्हाका कांय आलें करचें म्हूण कळोवना हांव बायकार बसली म्हूण मागीर तो घरा आयलो काणें आनी प्राण दिलें केलें आनी हें पुरा चड उणें जावन गेलें हांव म्हाका जुगात करया म्हूण जाता म्हणटा तें चेडूं जुगात कर वांचें नाका म्हूण भोगता पळया एक ती गजाल एक आनी एक तुमच्या मुखार दवरता आनी एक तुमच्या मुखार दवरता गजाल म्हळ्यार आवय भायर गेल्ली ती गजाल आनी एक भायर गेल्या घरा दोग जाण सारके भुरगे आनी बापय घरा सोमार ना ताका पयशे फक्त पयशे पिगमी कलेक्शन तें कलेक्शन हें कलेक्शन जागो तें म्हणून आतां ती पयशे धाडटा वरबोस खाल्या पयशांचो ती आतां बरे पयशे धाडटा ती म्हणटा हांव 85 हजार म्हयन्याक धाडटा बाजार आक्का काल्याक जाय हांव आज जोड सांगून गेलें आनी भायर वचून जो म्हणून आतां पूत घट्ट पियेता घट्ट पियेता पियू सिंद घट्ट पियेता पियोन लोक थंय इस्कलान मारामार जावन आंगा आडोवन आतां फाद्राब सिप्रियान ताका हँडल करता येता परिक्षेक हें ना एटँडंस ना आतां कशें दिता एटँडंसांक पळय परिक्षा कशी बसली हांव न्हू परिक्षा बंदूंक जावना एटँडंस ना घट्ट पियेता आनी ड्रग्स ते हे मात्ती गोबर पुरा मिसा वचना मागणें ना आखा वर्साचे आमकां पयशे जाय आनी भुरगीं खंय पडलीं आज आमचीं भुरगीं खंय पडलीं एक दुसरें जालें तिसरें म्हाका कठीण दुखचें कठीण म्हजें काळीज काळीज पापसोण येता म्हाका चिंता ना कूड सगळीं कामता जेजूची कूड पळयता जेस्या म्हणी मळ्यांत धरूंक येतात म्हूण जेजू पळयता थंय जावन येतात धरूंक येताना जेजूक जाल्ल्या बरी म्हजी कूड आज खामता खामता ओली खामता हांव सांगचें नाका कितें खामता कित्याक खामता ती ती खामता कित्याक म्हळ्यार वय 7व्या क्लासचें भुरगें जोयना 12 वर्सांचे भुरग्यांक जोयना पोटा दिल्या खायें खायना वो इतलेशें सकाळीं दिसांनी दनपारां मात सकाळीं खायना दूद दिल्या पियेना खायना उठलें हे कापलो असो कुडको केलो हे कापलो असो कुडको हे कापलो असो कुडको मोगाच्यान आमकां तीन जेवणां आसात थोड्यांक 5 जेवणां तीन जेवणां जेवता सकाळीं नाश्तो ब्रेकफास्ट दनपारां मिड डे मील दनपारांचें जेवण
संजय चैन सप्पर मुंटी ना सर तोड़ांग संजय चैन सप्पर सुपर मास मस्ती पर संजय रट्टी काम आता हूँ नेता ना संजय चैन सप्पर सुपर दोन पर इंचे चितले ना सकल इंचे चितले ना पूर्णो या तीन जोड़ा में के गर्जे चैन द मोस्ट इम्पोर्टेंट बोरे कर करी जे सकल इंचे ब्रेकफास्ट के नाश्तों के दोन पर इंचे जवान के संजय चैन जवान संगा हाँ संजय चैन मुंचे आते हुए गला पुण्य ना वेरी गुड फादर सिप्रिया ना ब्री पुण्य ना तो संजय जोई ना हाँ आता दोन पर इंचे गट्टे मुंचे आते हुए गला हाँ थोड़ी दोन पर इंचे आते हाँ उर्ली आमी सकल इंचे गट्टे आमी ये संतात काले मने आरे सकल इंचे जवान गट्टे जाई थे ये मनो सकल इंचे ब्रेकफास्ट उर्ले दोन पर इंचे इल्ले चे संजय चे खाई नचला जाम थास रामन काली सूप मातम का ये को पांते रामदेव सो सूप रामदेव कोडले उदाल जाई जाले चापाती दोन पर इंचे बरें जवान पुन सकल ही मुंगाई लो मूगु तंतुवासा सोड मोगु देखो सकाळी जे ब्रेकफास्ट भुरग्यांकडे समान दिया आमकां मुंगायलो मूगो ताच्या मागीर तांबडी पपाय खंयच्यान हाडची ते फादर सिप्रियान हाडी सरा आतां हाडलो ह्यो जोडली कुवळ्या भुरगीं हाडल्या ह्यो जोडली सोमांक त्यो जोडली जाल्यार आमी सोमांक वचची कित्याक सकाळीं सुपर आमकां रातीन खायना आनी अशें केल्यार बरी न्हीद पडटा कूड सोमा आसता पिडा पयस जाता रातीन जावन केल्ले उपरांत पोटाक वचून जावनशें सराप जावन जावनशें दिसा तितले सराप जायना म्हणटात आनी सकाळीं मेंदू आनी पुरा काम करताना सोमा ताका पडाचें काराक फुल्ल पेट्रोल आलें मा सकाळीं पेट्रोल घालचो कार दवरता मागीर कशें जाय तें दवरता हांव सकाळीं पेट्रोल घालना हांव राती पेट्रोल घालता म्हळ्यार कार दवरता गी हा मागीर कित्याक तुमी तें करचें राती पेट्रोल घालचो सकाळीं सोमा आज मा तूं पास आज कांय ना म्हणटाचें आतां पळया ह्या चेडवान सकाळीं खायना कितल्या वर्सांचें सांगा म्हाका सातव्या क्लासीचें कितले प्राय 12 वर्सांचें चेडूं सातव्या क्लासीचें आय फाय समाजीचें आनी अशें चेडूं कांय खायना सकाळीं सकाळीं कांय खायना म्हणून खंय गेलो दोतोराडे कोली पिडा हांगाचे एक्सरे आनी फेंकटाचे MRI माथ्याची MRI आतांची सकाळी सकाळी टेस्ट केल्यार चेडूं सकाळीं आनी कांय खायना सोलवण जाल्या उपरांत हांगा हाडले आमच्या थंय हाडले आनी म्हाका ती MRI तेन्ना कळटात हांवें कांय नाका MRI नाका INRI जेजू पुरो म्हळें INRI जेजू आमचो सोडून धार पुरो MRI नाका कुर्सार खालें बरयलां INRI तितल्यान म्हणून सांगलें तो तूं जेजू पुरो म्हण आमी सांगलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया चेडवाक बसयलें उलयताना म्हणलें आळे सुरू जालें म्हाका कांपोव कूड कांपोव ताणें खालें म्हळें पळय ताणें खालें म्हळें म्हणटा चेडवान उलयताना ताच्या तोंडान तोंड भायर येतलें फादर आय एम नॉट स्किनी स्किन म्हळ्यार खालें आं खात स्किन म्हळ्यार खात आं हांव आणखी खात उड्डू जाल्लें पावना आय एम नॉट स्किनी इनफ हांवें खात उड्डू जाल्लें पावना आणखी बारीक जावंका खात उड्डू जावंका इतलें चेडूं म्हणटा एक भुरगें आसा गे तांचे इस्कॉलांत तांचे शिकता इस्कॉल सवेंथांत आनी तितलें तें बारीक खंय अशें आनी सगळीं ताका लायक करतात खंय हें सेकेंड खंय बारीकांत आतां हाका खालें जायचें खंय स्किनी जायचें खंय बारीक खात उड्डू हे दिशेन जायचें खात मात आसाचें खंय ताका त्या जाळ्यार तें कळ्ळें कशें जाता खंय तें त्या जाळ्यार तें कालें जाता खंय तें त्या जाळ्यार तें डॉल जाता खंय डॉल ती डॉल एक आयल्या खंय नांव काल तेजें डॉलाचें आ काडबरी बारबरी आ बार्बिक्यू बार्बी डॉल ताका बार्बी डॉल बरी जायचें खंय बार्बी डॉल आतां उठोवंक जायना बार्बी डॉलाक तें काड म्हटल्यार बरी चडटे चलता चडटे पेत्रू सोलतालो पळय तेचे पँकाट मोडुल्ले माडार तावन पडूंक हाका आणखी बारीक जायचें खंय आनी एकल्यान फस्ट आसा खंय हाका फास्ट जायचें खंय ताची ब्युटी कॉन्शियसनेस ह्या प्राय राहिली जाल्यार भुरग्यांचें आणखी तें उरलें आमकां संवसारान कितें आनी उरलें गे म्हणून आमच्या समाजाक आनी कितें उरलें गे म्हणून एका तरचो शॉक आनी आकांत बरोवन गेला
वो शॉक आणि आकांत बरोवन गेला. या प्राय रचनेंत गडीत जाल्यार शॉक आणि आकांत बरोवन गेला. बार्बी डॉल बरी जायचे म्हणून भुरग्यांक कांय कळनासतना ताका एनिमिया जाला चेडवाक, उठोंक जायना, तकली गुंता आनी पुरा. एनिमीक म्हणटा आमी, एनिमीक म्हणजे आंगांत रगत ना, हिमोग्लोबीन ना, आनी कांय ना. मागीर ताचे कडेन उलोवन तो कावन्सलींग करून भितर तावन दूद हाडून दिलें, फ्रुट्स हाडून दिलीं. आं मागीर आमच्यालें ब्रेकफास्ट दिलें, एकच पाटी दिनाकात म्हणलें हांवें. इल्लो ज्यूस दिवन सद्दां हाडून उलोवन 8 दीस ताणें जाल्या उपरांत आतां तें 3 वांटे मोठें जालां भुरगें. प्रेज द लॉर्ड. आतां ताची वेट कितली आसा जेपडे, तितली वेट आसा जाता हांव शिकोवंक काडी पुरो जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जर तर म्हजी सोबाय हांव सोबीत ना, हांव सोबीत ना, म्हाका बारीक जायचे, तशें जायचे, हांव सोबीत आं पयशे हे खंय थावन आयले गे म्हणलो. शॉक काड जावन बघता वो शॉक काड जावन बघता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. कळ्ळें म्हाका अशें न्हू. तर आमी एक गडी भर नियाळ करया. आमकां हें खंय थावन आयलें गी म्हूण पळय एक गडी भर आमी ध्यान करून पळय. आं खंय आमी हॅप्पी नातिल्ले खंय आमकां पळोवंक मेळटा. आमी हॅप्पी जायचे जाल्यार आमी सोबीत ना म्हणली हें खंय थावन आयलें. हांव सोबीत ना, तशें गेल्यार हांव सोबीत, अशें केल्यार सोबीत, टॅरसाचें घर आल्यार सोबीत, व्हडलें घर आल्यार आमी मोलादीक सोबायत बरिल्लीं. हें खंय थावन आयलें, हें खंय थावन आयलें म्हूण आस पळया. खुर्सा मुखार नियाळ करया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. वय आदावंक देवान रचलें आनी खंय दवरलें ताका, भुमी वायकुटान दवरलें. सकाळीं आदावांक भुमी वायकुटांत आसलें, सकाळीं आसलें. तो सगळे पळयता आनी खुशी पावता आनी निमाणें तो पळयता येणे तांव चिताळेताना पळोवन तो खुशी जाता. मागीर तो परतून बेजार आनी थंय बसता. येणे तावन बरें गायरू आयलें, गायरू वासरूं पळोवन बारी संतोश जाता. तेणें खीर आयलो, खीर उबण आयली, सुकणी आयली, तें पळोवन ताका सोबाय पळोवन त्या खिरान उलोवचें. वय आनी मायणान कंतारां म्हणची, कोगिलेन कंतारां म्हणचे, कोगिळेन कंतारां म्हणचे, आयकून संतोश जाता ताका. तक्षणां बेजार जाता, हें घालें सद्दां तेंत म्हणून सकाळी बेजार जाता. आनी बेजार जाताना देव हाका कित्याची बेजाराय काडची कशी गी म्हणटा. आनी ताच्या कुडींत हांव ताका न्हिदाडयता देव. आनी ताच्या न्हिदाडयल्या उपरांत ताच्या कुशींत धांवन खालें काडटा. खंयच्या कुशींत धांवन, पांय धांवन गी दाव्या कुशींत धांवन खालें काडटा, बोर काडटा. आनी आं कोणाक रस्ता, येवेक रस्ता तो ताची बोर काण येवेक रस्ता. आनी येवेक रस्त्या तक्षणां देव ताका जागयता. खंयची बोर काडली, दाव्या कुशीची. कित्या दाव्या कुशीची, उजव्या कुशीक न्ही. आं काळीजा लागची, काळजान खाल्या मोग आसा, काळजान मोगा. देखून मोगाची समा समाची सकली पांयाची काडूं ना, वयली काडली. समा स्त्री आनी दादलो समा समा कर रचले. स्त्रीयेक आवयक जावं सांगलें आनी बाचे दादल्याक बापय जावं सांगलें ताणें देवान. तूं बापय जातलोय, तुजी व्हडवी काशची तुज्या आवयपणांत भुरग्याक जल्म दिवच्यांत तूं ग्रेट जातली, महान जातली म्हूण देवान सांगलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. वय एक स्त्री महान जाता तिणें भुरग्यांक जल्म दिल्ल्या वेळार आवयपणांत. एक बापय महान जाता आं भुरग्यांची जल्म दिवन ताणें भुरग्यांचो बापय जावन जबाबदारी काणयल्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आवय त्या जाळा जेजो देव रचता आनी आदावांच्या मुखल्यान हाडटा. आनी आदाव जाग जाता पळयता ताच्या मुखल्यान कोण येता. आतां येव येता, येव येताना खालें म्हणटा ही म्हज्या हाडाचें हाड, म्हज्या मासाचें मास, म्हज्या समा सारकी म्हज्या सांगाता वचूं. आमी दोगांनी मोगाण आसूं. तिणें म्हजो मोग आनी हांवें तिचो मोग. तिच्या थंय पळयताना तिचो मोग आसा. त्या चिंतला थंय पळयताना हे म्हज्या हाड आसा, म्हज्या हाड हे म्हज्या मासाचें मास म्हणून ना. आनी त्या सुकण्या पळयताना हे म्हज्या हाडाचें हाड, म्हज्या मासाचें मास ताणें म्हणून ना.
आता ये व्यक्ता ने मले ये मुझे आड़ा चाड़ मासा चे मास देखूं तीचे ते मोग आयलो बेसराई पोईस के लिए ती एक साली देवा चे उतर वाश्या उत्पत्ति ग्रंथान दूसरा जाए पंचिस वी पंद्रह तान पंचिस पुसो पंद्रह तान पंचिस पुसो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सर्वेस परा देवान मनुष्याक एदेना चा बागेंत ती वंसों का नि संभालों दौरलो हाँ तई भूमि वैकुंठ दौरलो आणि मनशाक सर्वेस्परा देवान फरमायले बागेंतल्या स रुखाची फळां तुवें कावेत पण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचे फळ मात्र तुवें खावंक नजो आ त्या रुखाचे फळ खावंक नजो म्हणून दादल्याक ताणें सांगले मनशाक सांगले देवान ते केल्या दिसा तूं खरेंच मरतलोय तूं मरतलोय मरण तुका मरतलोय सांगले आयक ते खावंक नजो मरतलोय आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरो आसचें बरें न्हय आळे एक सुरो तो बेजारेन खंतिना आसचें बरें न्ही हांव ताका फवो तसली सांगातीन करून दितलो एक सुरो बरो न्ही एक सुरो बरो न्ही ताका सांगातीन दितलो आनी सर्वेस बरा देवान धरणीची मातयेत हांव सर मनजाती आनी अंतराळाची सुकणी केली मनीस ताका तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली जें नांव मनशान हर एक प्राणयाक दिलें तेंचो नांव ताचें जावंक जाय आसलें मनशान सर जनवरांक अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं पूण ताका फावो तसली संगातीन मेळ्ळी ना ताका फावो तसली संगातीन मेळ्ळी ना तेन्ना सर्वेस्पर देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली आ ताची बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीचे एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली आ तिका मनशा मुखार हाडली स्त्री एक मनशा मुखार हाडली तेन्ना मनशान म्हळे शेकी ही म्हज्या हाडाचे हाड आनी म्हज्या मासाचे मास ती म्हज्या हाडाचे हाड म्हज्या मासाचे मास नांव तिचें नारी कित्याक नारा तावन तिका काडल्या देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायलेक एक पडटा आनी तीं दोगांय एकच कूड जातात दादलो आनी बायल दोगांय विणगी आसली पूण तांकां लज दिसनातली तांकां लज दिसनातली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी दादल्याक स्त्री दिताना खालें म्हळें काले म्हळे टेक केर ताची जतन घेणे इब्रू इब्रू शब्द ताका इब्रू शब्द इब्रू भाशेन देवान म्हळे आनी इब्रू भाशेन म्हणटा आसतना इब्रू शब्द ताका इब्रू आसा आ गाड हर बायबल हिब्रू बायबलांत आसा जेजू उलयली भास इब्रू त्या भाशेंत आसा गाड हर इंग्लिशान टेक केर आमच्या भाशेन जतन घेणे रक्षण दी तिका सांबाळ जतन घेणे सांबाळ रक्षण दी आनी हिब्रू भाशेन गाड कर रक्षण दी आर तो गाड थंय बसला एकलो गेट किपार बसला थंय गाड करता सगळ्यांचे रक्षण करता सोर येण्यातल्या बरी रक्षण करता तिचें रक्षण कर म्हणालो देव ताका कोणाक आदवांक म्हणालो आतां घालें गेलें आतां खाल जालें आदवान येवेचें रक्षण केलें गी केलें गी आतां पळया आतां सोरोप आयलो सैतान आयलो आनी खालें म्हणालो येवे लागीं सैतान आयलो नाडूंक घेताना नाडूंक घेताना ताणें म्हळें खालें म्हळें येवे कडेन ये फळ खा तेलें येवे खालें म्हण म्हणाली येव खालें म्हणाली हें फळ खावणुजो देवान आडवरलां हें केल्यार आमी मरता तेदळा देंवसार काले म्हणालो देंवसारान म्हणालो तुमी मरतात गी दादा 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 म्हणालो एक मास म्हणालो मरता गी म्हणालो आनी उरले मसाला घालून उलयलो थोडे पटे आमी उलयता हो तांचें तांच्या पुताक सेरी काम गेलां खंय ताणें ताणें हें एक्स्ट्रा सांगता आमी
तंचे खाजर जाले गए पर वडले गम्मा जाले गए पूर्ण गोवानी बायला ता समा समा अरे समा मात नमना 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 थोड़ा भीतर रोलों चां थोड़ा भीतर मले समा ना सकड़ी समा ना काले लड़ाई सुर जाले कहीं बांगर जिले पौन क्या पर संगा ना दादा दादा ना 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 दादा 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 मामा ना ना दादा दादा मा बो थोड़ा भीतर रोलों चां तांतु पर तो शंग हैं कहीं ता कहीं तांतु आस चौंक ब्रोलो तांतु आस चे तांतु मगरी सर लाना कान संगला आम्ही काय सांगला सांगचे बरं दादा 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 दा म्हणाय आता सोरप कालं करता देवाच्या बियान तुमका सांगला गे मरता तुम्ही मरता सांगला गे दादा दादा दा मामा मामा दादा दादा मामा मामा दादा मामा मामा करता दादा ये बघता हो वय गे हांव देवा बरी जाता गे हांव देवा बरी जाता गे हंकार तिचे ते येता गर्व येता आणि म्हाका प्रायड हांवें ताचे बरी जायचें म्हणलें ताळे ताचे बरी हाचे बरी टॅरसाचे बांदीचे ताचे बरी जायचे हांवें वसाचे ती घालपाक गेले हांवें ताचे बरी जायचे आळे ये म्हणलें हांवें ताचे बरी जायचे म्हाका देवान अशें जालां कशकाण हांवें वसाचे गे ताचे बरी न्ही म्हाका बरें जाल्यार खरीचे ताचे बरी हाचे बरी म्हळ्यार तायस आमी केल्या आमी कोणाच्या हातांत सांबाळया सरपण मात ताचे बरी हाचे बरी हाचे बरी सांगचे सरपण देवसारान आमी ताचे बरी हाचे बरी जावन घर बांदून वचो आमकां जाय जाल्यार बांदीचे तें खापाटलें ताणें भांगर घालां ताणें मंड्या जावं शेंड्या घालां ताचे बरी न्ही तुवें घालचें म्हूण ना तुका जाय जाल्यार घाल तुका जाय जाल्यार घाल ताणें खोटाचें वणून घाल्यार ताचे बरी म्हाका ताचे बरी म्हूण तूं खोटाचें वणून घाल तूं मोडोन तुज्या पॅकाट मोडटा पडोवन तुका जाय जाल्यार खोटाचें वणून घाल तुका जाय जाल्यार भांगर घाल आतां बाल मनशांनी सडावत बाल मनशांनी कोणें म्हळ्यार 40 to 70 वर्सांच्यांनी चड्डी घालूंक सुरू केल्या मार्केटीक येताना सुमीन बाय तूं कित्याक चड्डी घालताय तांणी घालया तिणें घालया दुलसीन बायन घालया देखून आमी चड्डी घालता आरे तिणें घालया म्हणून तूं चुडीदार घाल इतली बरी दिसताली आतां देंवसारां बरी दिसताय काल तुजे फक्त चड्डी घालण्याचे आतां सुणो घरा आयल्या क्षणा साडे आनी दिजे गी पोर आमची सैरी साड्या वयल्या कोणाक एक बरें कापाड काडून गेल्यान हांवें सांगलें कापाड काडून गेलें कोणाक व्हंकले दिवं आतांच्यो व्हंकल्यो कापाड नासतात गे मोगाचें न्हू तेदळा तो सोरोप त्या आका गार्डना भितर येता आनी येवेक तो नाडटा आनी सरता वय गे कांय नाका म्हणांक गी म्हणटा तो कांय नाका म्हणांक गी म्हणटा पळया गी आनी तेदळा तिका नाडटा आसतना येव काल काडटा ताका नाडटा आसतना ते ऍपल काडटा ताणें दिल्लें फळ काडयता कांय नाका म्हणल्याचें रुखाचें आपूण तें जायचें म्हणल्यार गर्वान हांवें जायचें ताचे बरी म्हणटा आनी तें फळ काडयता आनी खाता आनी ताका दिता तर आदवांक देवान कितें म्हणलें स्त्रीयेक दिताना तिका कालें करूं सांगिल्लें व्हडल्यान सांगया कालें करीचें म्हणलें देवान दर तुका स्त्री कंदीत बेजार ना सायने दर तुका ही स्त्री तिचें तूं रक्षण कर तिका सांबाळ रक्षण कर तिका गाड कर म्हणून आतां सोरोप येताना गाड केलें गे तर ह्या पदकाक सैमाच्या पदकाक मुख्य कारण कोण आदाव तो आदाव पो आमी एकाका पयलें एका म्हयन्या पयलें आमी एका रोसाच्या कार्याक गेल्ल्या थंय तो एम सी तो बारी नवाडीक एम सी खंय ती एम सी वय तो म्हणटा आळे येदोळ मुसोरवो आमचो चरको बरो आसुल्लो आनी हाका येव मेळटा येवाका नाडटा येवाका पातका कारण जाता फाल्यां जावन येदोळ बरो आसुल्लो आनी वो येवेच्या हातान पडोवन पुरो चलता वो तो शे म्हणून चेडवा आम दुरसालो म्हजें काळीस म्हाका बारी दुखलें वो म्हणालो आच्या आनी मुखल्या पातकाक देखून कारण एक ताच्या गोमट्याक तो दोड्डी बांदता खंय दोड्डी बांदता दोड्डी म्हळ्यार काल रुखाड बांदता खंय मुणकुटो तो शें म्हणून एक आसल्या दादल्यांक आसयलें बाल मनशान तकली वगेत घाल वगेत रावली मागीर म्हाका ताचें जाल्ल्या उपरांत आतां पाद्राब मागण्याची विधी सुरू करता म्हणटाना हांवें सगळ्यांक बसयलें आनी देवाचें उतर वाचलें पळया देवान खालें म्हणलें आदवाक पळया देवान खालें म्हणलें आदवाक आदवाक खालें म्हणलें हाचें रक्षण कर म्हणून त्या सरपाण येवन नाडटाना सरपाण येवन नाडटा देवसाऱ्याला घेवन ते फळ दिताना वो खंय गेल्लो वो आदाव खंय गेल्लो ताची जबाबदारी कळली ताका मेळचें समाधान ताका मेळचो संतोश ताच्या जिणे मेळचो अर्थ काल दाटापूण आसा
जतन खाने उन्चांत ये तका जल्ली ताचा जीने अर्थ मिलता ताचा जीने समाधान मिलता ताचे दन मीनिंगफुल जाता ताचे लाइफ मीनिंगफुल अर्थाभरित ताका तृप्ति आसा केदाला तृप्ति ताणे दी ताचे हाथी दिल्ल्या स्त्रीयेची जतन खाने ल्यांत तिका रक्षण दिल्ल्यांत आता वो आसा गी तई खंय गेल्लो वो म्हजी व्हडली माय जाल्या म्हण ती आली खंय मेल्लो तो खंय मेल्लो तो आदाम खंय मेल्लो सोरोप येताना नाटताना देंवसार लग्न येताना तिका अस्कती बिरमोत तिका नाटताना वो खंय गेल्लो खंय मेल्लो वो आदाम तर फातका कोण कारण सांगा पळ्या आदाम आदावण आदाम नाटताना ताणें जतन घेणी जाली टेक केअर रक्षण दी म्हणून सोरोप येताना राखा जालेक नाका वो खंय गेल्लो दळटा माडा पंदा सुरपी आमी गेल्लो कोण नाका पळया म्हजो आप जाल्यार खंडीत म्हणटालो आदाम फडपशी म्हणून ताणें जतन घेणेली गी जतन जबाबदारी केली गी एकच जबाबदारी दिल्ली उरली खंयन दिवं ना ताका एक जबाबदारी दिल्ली ह्या स्त्रियेची जतन घेणे टेक केअर काणे लेगीत ताणें जतन पयसो सोडून बसलो तो ताका कांय नाडीत ताकाय साबात म्हणून आज आमच्यो स्त्रियो इतले कश्ट जातात कारण कितें कारण कितें दादले खबर घेनात तांची जतन घेणेनात जतन घेणेनात ताणें गाड करूं ना ताणें गाड करूं ना देखून आमी वाश्या वाश्या आमी आतां देवाचे उतार तिसऱ्या अध्यायांत तिसरो अध्याय श्लोक चार आनी उपरांतले चार आनी उपरांतले प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड चार आनी उपरांतले तेदना सरपंच स्त्रीयेक म्हळें तेदाला सरपंच स्त्रीयेक म्हळें ना तुमी मरची ना तुमी मरची नात देव हे जाणा जेदना तुमी ते खातात तेदना तुमचे दोळे उक्ते जातले हां तुमी उक्ते जातले तू व्हडली जातली देवा सारखी तुम्ही जातल्यात देवा सारखी जातल्यात आणि बरे आणि वाईट तुम्ही समजातल्यात हां स्त्रीयेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हण दिसली हां आणि तो रूख पळोवंक सोबीत आणि जणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हण बघले हांव सोबीत ना ते फळ केल्यात सोबीत तो रूख सोबीत देखून ते टॅरसाचे घर सोबीत काणा तावन मांड्याक सोबीत हां खंडा तो म्हणटा व्हडल्यान टॅरसाचें घर सोबीत ताणी खणयलां आमी खणय व्हडल्यान कार सोबीत आमची सोबाय तांतू आसा आमच्यान ना पळया खंय धांवन आयलें पळया ती सोबीत हें सोबीत तें केल्यार मा सोबीत केसांक इस्त्री घाल्यार सोबीत केसांक इस्त्री घाल्यार सोबीत तांतू सोबीत आय गी कितले पटी आमची सोबीत सोबीत भयणी सुरपणा की बरी दिसतात येम फराक घालून येणें फराक घालून येणें फराक घालून तांची सोबाय आसची देवान ती रचला म्हळे हरी एक स्त्री सोबीत हरी एक स्त्री सोबीत इस्त्री गेल्ल्यान कांय ना इस्त्री गेल्ल्यान तूं सुरपणा की सुरपा चेंज केला ना की कर पडलो रीन खाणून कारार बसचे चेडे पळय तोंड उलपाल्ल्या बरी तोंडार सोबाय ना कार व्हडलोडल्या खाण येतात आदले पटी हांवें कार ब्लेस केलें 18 लाख 19 लाख त्या काराक बायलान पळयता न्हय कार भितर 19 लाख आतां मात तूं लक्षात ब्रँडेड खंय बेश्टें ब्रँडाक खंय तें हांवें एकल्या दिसारलें काराच्या आंदोच्या धन्या कडेन इनवान्सो ताणें तो खंय व्हडल्या कंपनीन काम करता काराच्या कंपनीन इसारलें गरज ना तितलें म्हणून पुरा ब्रँडाक म्हणून त्या कंपनीचे ह्या कंपनी शो ऑफ करूं लोन काडलां बँकांतलें फारीक करूंक जायना जाल्यार आतां देखून टेन्शन टेन्शनान असो जाला इतलो सोबीत तो पळोवं दोवें शर्ट घालून खाळ्यान पॅट घालून येतलो हांवें ताका बील क्लिंटन म्हळें बील क्लिंटन आमी रोमांत आसतना बील क्लिंटन आयलो खाळ्यान पॅन्ट दोवें शर्ट घालून आनी पुरो आयलो बील क्लिंटन पळोवंक बरो दिसतलो बील क्लिंटन हिलरी क्लिंटन असो नवरो बील क्लिंटन आचेड्या ताणें टण्ण ना टण्ण खाय ना पयशे नात बिल्ल मात व्हडलें रिणाचें बिल्ल आमचो आमचो बील क्लिंटन बिल्ल मात आतां बरी जेवडलें साध्य ना बरें कशें कळ्ळें गे मोगाच्या न्हू आतां आतां आमचें तांतू सोबाय आसा आमचो सोबाय आसा म्हणून आदावण जतन खाणोवणा
देखून ताचे जीवन लज दिसली ताका लज दिसली आतां लज दिसली आतां मुखार बसया देखून ताचे एक फळ तिणें काडलें आनी केलें उपरांत आपल्या पतीक तिणें तें दिलें आनी ताणें तें केलें तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतोवन ती आपल्या पेंकडाक बांदली तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक भागेंत चलोवन आसता जेजू चलो देव सदांच चलतालो सदांच चलतालो त्या दळांक देव लज म्हूण बसोवन बगना त्या दळा लज म्हूण बगना देव सदां येतालो तांचो सांग ताचो सांगात तांकां दितलो आज पाता केल्ल्या वेळार देव लागीं येताना लज दिसता थोडे वटेन मिसाक येताना आमी पातकां जाल्यार पातकान बुडोवन आल्यार मिसाक येताना आमकां लज दिसता लज दिसता लज दिसता आमकां लज येवची पातकां तावण पळया तांकां जालें म्हूण भाग्यांतल्यान देव येताना चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो देव चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखली लिपली ताच्या नदरे मुखले ताच्या मुखा म्हळ्यार मुखली ती लिपली सर्वेस्परा देवान दादल्या उलो केलो आनी विचारलें तूं खंय आसाय ताणें जाप दिली तूं बागेंत आसता चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो देवान ताका सवाल केलें तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें हाळे पळया वय येफेसगरांचे भाशा येफेसगरांक पांचवाध्याय एकीस येफेसगरांक पांचवाध्याय एकीस पळया ही व्हडली जावन आसा फोटो आमची सभाय तांतू आसा आंतू आसा बेश्टें फोटो आमची सभाय केदळा दादल्याची सभाय आसची ताची सभाय ताचें लक्षण आसचें ताणें जतन खणयल्या वेळार ताच्या बायलेचें आनी ताच्या कुटुंबाचें भुरग्यांचें जतन खणयल्या वेळार दादल्याक तृप्ती आसता ती तृप्ती ताका सभाय दिता ताच्या बदलाक तें घर बांदचें घर बांदून जोगी बांदीचें बांदीचें पूण तांतू घरांत म्हजी सभाय आसा न्ही सभाय जतन खणयल्यांत आसा जतन खणयल्यांत आसा एक दादलो आपले स्त्रियेची जतन खणयल्यार ताका तृप्ती मेळटा ती तृप्ती ताच्या तोंडांत तोंडाचें सभाय लवालवीखें म्हणटा हाडटा ताची सभाय सर्वांगा सुंदरा तो जाता सर्वांगा सुंदरा एका स्त्रियेची सभाय आपल्या दादल्याची तिणें जतन खणयचें आपल्या भुरग्याची जतन खणयल्या वेळार ती सभाय तिची सभाय केंसान दिस्त्री गेल्ल्या वेळार न्ही मांडल्यात हांव शेंडाक न्ही चाड्डी घाल पेटयेन भोंवल्यात तिची सभाय न्ही चाड्डी घाल मार्केटीन तिची सभाय न्ही तिची सभाय तिच्या भुरग्यांची जतन खणयल्या वेळार जेजूची वळख भुरग्यांक दिवन नवऱ्याक आनी बायले भुरग्यांची तिणें जतन खणयल्यार तांतू आटापून आसा तिची सभाय तिच्या दादल्या थंय तिणें तो कसोय जावन दी देवाक सोडिचे तिणें तो बरें घरायतना तो जेजू म्हणून येफेसगरांक सांगला जेजूची सभाय तिणें पळयचें ताची जतन खणयचें फाती देवरू म्हणाचें तिणें फाती देवरू जेजूचें रूप तो म्हज्या कुटुंबांत म्हणाचें प्रेज द लॉर्ड तशेंत स्त्रियेक दादल्यान स्त्रियेक म्हणाचें नन्ना पत्नी पवित्र आत्मारू पापा पवित्र आत्मारू तो सांगता सांपाव सांगता येफेसगरा बरयल्या पात्रांत स्त्रियेक पळय पळयतात म्हळ्यार पळय म्हूण सांगता तो दादल्याक स्त्रिये थंय पळयतात म्हळ्यार पळय म्हूण जायते पटी हांव घरान येताना पळयतात म्हळ्यार म्हणचे स्त्री बागील काडूंक आयल्यार आनी दादलो आयल्यार जेजू म्हणचे हांवें ताका नमस्कार करून भितरचें जायते पटी तुमी पळोवंक मरो हांवें तकली बागोवची तुमच्या घरा येताना तुमी बागील काडटना पवित्रत्म्याचें नांव काडण्याचें तूं पळयतात्मा सुडास काडचो तुमकां पळयताना पवित्रत्मा सुडास सांपाव सांगता आच्या कोर्ते खंयच्या धर्मांत ती ना खंयच्या धर्मांत ती ना इतलीं धर्मांत हांवें पळयलें खंयच्या धर्मांत ही आपुरबायचें ना आपुरबायच्या सोबायच्या पैकी सोबायची उतरां महान उतरां पवित्र पुस्तकांत आमच्या मात बायबलान मेळटात येफेसगरा बरयल्या पत्रांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुज्या स्त्रिये थंय तुज्या स्त्रिये थंय आं पळयतात मेळ पळय म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवाचे उतर बसया क्रिस्ता थंय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर
एका मेका कालती जाऊन सला पतिनीन आपल्या पतीक सोम्याकस काल जाल्ल्या बरे सोम्याकस काल जाऊन ताका पळयल्या बरी काल जाऊन सला जे कित्या जसो क्रिस्त कुडीसो म्हणजे पोवी सभेसो ताराक आणि मस्तक तसोच पती आपल्या पतिनीचे मस्तक प्रेज द लॉर्ड 20:8-29 येस परे पतिनी जसो आपल्या कुडीसो ते मोग करतात तसो आपल्या पतिनीसो मोग करी जाय आपल्या पतिनीसो मोग करता तो आपणासोच मोग करता कोणी मनीस केदीस आपल्या कुडीसो द्वेष करिना बदला तिचे तो पालन पोषण करता पवी सभेकी क्रिस्त येस परी सलयता पवी सभेकी क्रिस्त आले आता तांबड्या आतां ते म्हाका जाय आले आतां बसया मागीर मुखार करया मुखार या आतांबडे आदावन ताच्या स्त्रियेची जतन केली गे ना ताचो कायदो ताणें पाळलो गे देवा काळजलो गे तो ताणें पयल्या आदावान तुमी सगळ्यांक जाप दिचे तुमी आ ताणें ताका देवान कितें म्हणलें आदावांक तुज्या स्त्रियेची व्हडल्यान म्हणा जे सगळ्यांनी सैतानान दवा जांगात हांव तुज्या स्त्रियेची कोणें म्हणलें कोणाक देवान आदावांक म्हणलें खालें म्हणलें तुज्या स्त्री व्हडल्यान म्हणया तुज्या स्त्रियेची जतन घे तिका गाड कर तिका रक्षण दी पूण आदावान तें रक्षण दिलें गी ताणें जाप ताची जबाबदारी ताणें जारी केली गी ना ताका नाडूंक सोडलें येवपटली आतां देखून देवान ताच्या मांडावळ्यांत दुसरो आदाम आयलो कोण तो दुसरो आदाम जेजू क्रिस्त दुसरो आदाम तो आयलो आनी ताची येव कोण ती ताची येव पवी सभा ताची पतीन जेजू मस्ताक जेजू पती आनी ताचे पतीन कोण पवी सभाचे जेजून रक्षण केलें गे खंय रक्षण केलें ताणें कुर्सार ताणें जीव दिलो गी आपल्या पतिने खातीर आपल्या पतिने खातीर पवी सभे खातीर दुसऱ्या आदावान जेजून जीव दिलो गी येबा तुमची जवाब गी आंजाणी आंजा आतां कितलें दुखलें कोण ना मरये कितलें दुखलें कोण ना म्हज्या पुतान इतलें व्हड वळटाना ह्या म्हज्या लोकांक व्हडल्यान सांगूंक लज येतात म्हणून दुसऱ्या आदावान जेजून आपल्या पतिनीक पवी सभेक जीव दिलो गी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजूक दिया हे खोगळा पाणी महिमा वय आतां वय सौदो मार्काच्या वांगेलान सौदो अध्याय आतां मुखार वासा तें आत्तां वाचिल्लें जेजून आपल्या सांपावल खाली सांगता पळय स्त्रियेक पवी सभेक आमी ताचे कुडीचे संदे पवीत पुस्तकान म्हणलेले आसा दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आणि आपल्या पतिणेक एक करतलो ती दोघांय एक कूड जातली हे एक वड गुटाचे सत क्रिस्ताक आणि पवी सभेक ते लागती जाता म्हणून हांव सांगतां क्रिस्ताक आणि पवी सभेक हे लागती जाता ताणें जीव दिला जेजून पवी सभेक ताच्या पतिनीक पवी सभेक जीव दिला प्रेज द लॉर्ड मार्काच्या वंजेलांत सौदो अध्याय ये घडीभर नियाळ करया आज सौदो अध्याय ये घडीभर जाता इतले वेगी आमी नियाळ करया वय जेजू वयल्या सालान दातावन भायर सरून गेलो जेजू मार्क सौदा 20:3-4-5 वाचया 14:23 मार्कू वय भायर गेले जेजू वयल्या सालांत उंडो म्हण जाल्ल्या उपरांत शिसांग दिल्ल्या उपरांत काल्स आशिर्वादाची काल्स पियेल्या उपरांत आशिर्वादाची काल्स पियेल्या उपरांत जेजू उठोवन गेलो भायर गेलो खंय गेलो तो जेसेमाणी मळ्याक गेलो तो वय जेसेमाणी वयल्या सालांत हांव देंवलो आनी ते वयल्यान साल देंवन गेलो हांगा थावन बिजय गेल्या इगर्जी गेल्यातले पयसा एका कुड्यार आमी आसा आनी एका कुड्यार बिजयची इगर्ज आसा थंय वयर आसा ती पळोवंक अशें देंवन परतून सोडूंक आहा इगर्जीक वयर अशें एका कुड्याचे वयर आमी हाच्या उपरांत गुडोवन आहा लेवेल आनी तो मारूंक पडो असो वयर एका कुड्यार हांगा जेरुजलेम थंय जेस्तेमणी गुडो थंय
ते ओलिवेट पर्वत आसा थंय थंय हांव जेरुसलेम दिसता जेजू हांगा हांव देंवन थंय गेलो थंय गेलो स्वामी थंय गेलो आनी शिसांक आपणून गेलो आनी तुमी म्हणलो जेजू एक मिनट मुखार गेलो हें पुरा भाशे आतां हें पुरा बारीक गरजेचें हांव जेजू मुखार गेलो 20:3, 20:4, 20:5 श्लोक ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आनी अर्गान दिसता तो मोडलो आनी आपल्या शिसान दिवन म्हळें घेया ही म्हजी कूड उपरांत ताणें काल्स घेतली देवाक अर्गान दितास ती तांकां वांटली आनी ते समेस्तांतले पियेले जेजूचे रगत पियेले आनी तांकां तो सांगी लागलो हे म्हजे रगत सल्लो थीर करता ते सल्लो थीर करता ते नवो सल्लो आज थीर जाता ते नवो सल्लो बांदचे हे रगत तुमी सेवले समेस्त मनशा पसत वारायलेले सत्यच हांव तुमकां सांगता देवाच्या राज्यान नव्यान पियसर ह्या फुडा दाका फळांचो रोस हांव पियोंगसो ना तशें म्हणून जेजू मुखार गेलो आनी एक मिनट मुखार गेलो आनी ताणें मागलें म्हळ्यार मागणें चड केलें आनी हांगा फाटी घेवन पळयताना बाबय थंय म्हणालो तो म्हजें काळीज 30:4 म्हजें काळीज दुखान भरलां म्हाका मरताशें भोगता आनी तांकां सांगी लागलो म्हजें काळीज दुखान भरलां आनी हांव मरताशें म्हाका भोगता पळया पळय आमच्या खातीर जेजू म्हणालो गेसेमणी मुखान जेजू वा 30:1 पूण पेद्र वासून म्हणालो तुजे सांगाता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यार हांव तुका ना करचो ना आनी सकडी तेस बरी म्हणाले मतोंदू आदनाक मतोंदू त्या म्हणताना जेजू इल्लोसो मुखार येता जेजू मुखार येता आनी मुखार गेलो म्हळ्यार मागण्यांत मुखार तुमी मोगाचे आवय बापायनो तुमी मागण्यांत तुमच्या भुरग्यां परस इल्ले मुखार आसा जे आमी ह्या जाकांनी तुमच्या परस मुखार आसा जे आमी तुमची फाट धरची न्ही ताणी दावो पास केल्यात हांवें दा करचें म्हणून तुमची फाट आमी ह्या जाकांनी धरची न्ही ह्या जाक आमी तुमच्या की मुखार आसा जे प्रेज द लॉर्ड मागण्यांत आमी तुमच्या की मुखार आसा जे पवित्रपणांत ह्या जाकांनी तुमच्या मुखार आसा जे आवय बापायनी भुरग्यांच्या परस मागण्यांत मुखार आसा जे आज आवय बापाय भुरग्यांच्या परस कितली मागण्यांत मुखारात कितली मुखारात कितले बापय ह्या संजयच्या मागण्याक आसात कितले आहात ते कितले आसात काल आवय येवन रडटा तो मागण्याक ना मिसाक वचना म्हणून म्हजो भुरगो येतालो आतां म्हज्या भुरग्यांनी आयताराचें सुकोण काणयलां म्हणून कित्या बापय आमी मुखार ना जेजू एक मिनट मुखार गेलो आनी मागण्यार तो आसलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी जेजू म्हणटा 30:5 आनी चिक्के पयस वचून तो धरनीर सरपडलो आनी साध्य जाल्यार ती कश्टांची घडी आपणा वयली उतरून वचो म्हणून मागी लागलो जेजू ही म्हजी खुशी बापा ही म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी वय जाल्यार ही म्हजी काल म्हज्या वयली काड म्हूण मागा लागलो ताच्या उपरांत तो म्हणालो अब्बा बापा सर संगती करून तुका साध्य आसा म्हजे वयले हे संकश्ट निवार तरी पण म्हाका जाय तशें न्हय तुका जाय म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी तशें म्हणून स्वामी गेलो आनी होमते बडोवन मागता आसतना ताचो गाम आयलो कोलो गाम आयलो ताका रक्ताचो गाम म्हणून सांगल्यार हांगा तो मोठे मोठे खर्चा शिरो येतात आनी हांगा मासाक रगत दिवच्या खातीर थंय ते शिरो बारीक जावन कॅपिलरी म्हणटा सुताबरी शिरो कॅपिलरी म्हणून तातूंत रगत भियेल्ल्या वेळार बारीक फोर्सान दवता तो शिरो फुटोवन रगत भायर येता मासांत आनी गामांत तें भायर येता जेजू खांपलो धैर सांडू ना पूण खांपलो तो खांप रगताचें तें कॅपिलरी वेन्स म्हणटा तातूंत हांव रगत भायर आयलें आनी जेजू धरनीर सापडलो ताची जबाबदारी जारी करच्याक आमचें रक्षण करच्याक आमची जतन करच्याक आदवान करनातलें दुसरो आदव जेजू करता ताच्या आंगांत हांव रगत येता ताच्या मागीर शीस म्हाका म्हूण सांगलें शीस तुमच्या खातीर हांवें जीव दिला आतां हांव जीव दितां तुमच्या खातीर जियेलां हांवें तुमकां अजापाक गेल्ली तुमी पळयल्यात तुमच्या खातीर जीव दिला एक वर तुमी म्हाका दिनात की सगळो म्हजो जीव तुमकां दिला हांवें एक वर दिनात गी म्हणून जेजू पळयताना ते गरयतात
ये हणे मरब हम छे मिसा गईला वेळार ये कवर वेळार कितली जण आम्ही घरे येताव अरधन वेळार कितली जण आम्ही घरे येताव नितताव राती राती आम्ही दारबाई पळेताव आंगा येऊन घरे येताव त्या शिजानी त्या दाळे केले माका आता हूँ झोपळोंक येता कितले पटी हांवें सरमाव सांगताना म्हजे दोळे हांवें दोळे हांवें दुखां बसल्यान म्हळ्यार तोबड आसा येता त्या शिसांनी केल्लें जर तर फाल्यां मिसा वचोंक आज गिनी दिया थंय आमी जागी रावया म्हण करता गे आमी पळया त्या शिसांनी गेल्लें आज एक आसा ते गरयताना इश्ट न्हिदोन पडटना दुस्मान लागीं येतात जुदास 900 जाणांक मिलिटरी काडून सोजरांक काडून जेजूक धरूंक येता उमो दिता जेजूक धरता आनी जेजूक मारतात बांदतात आनी मारतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजूक विंगो करतात असो खुर्सार न्ही आळे खुर्सार पळया तूं आलो तो इगर माथ्यान गल्लो इगर माथ्यान गल्लो जेजूक खुर्सायताना ताच्या आंगार कालेच वस्तू नातिल्लें बरें जाल्यार सांगतात वस्तू नातिल्लें जेजूच्यान खायना कित्याक म्हळ्यार जुदेव जेजो बामण बामण शुद्ध रक्ताचो आब्रामाच्या कुळयेचो तो नितळ रगत दाविदाच्या वंशाचो नितळ रगत ताचें नितळ रगत बामण तो बामण जुदेव नी जुदेव आनी एका जुदेवाक विणगो करूंक ते सोडनातले पब्लिकाचेर लोकां मुखार जुदेवाक अमर्याद करूंक ते शेजाक सोडिनातले सोडिनातले खंयच्याय जुदेव दादल्यान विणगो जावंक ते सोडिनातले आसले पुराय घाल अधिकार घाल ताका रक्तले खोलें केल्यार खोलें तरी सुख केल्यार तांणी पुलिसान जावनी मिलिटरी जावनी विणगो करूंक ते सोडिनातले दाखलो ना जेजू मात्र जेजू मात्र वो धर्माच्या उलयशी उलयता आमच्या देवळाच्या विजय उलयता देवळ म्हणटा बांदना म्हणटा आका विणगो कर आका मर्याद काडिचे हाच्या फाटल्यान कोंडे येवं नजो म्हणल्या खातीर जेजूचे वस्त्र काणू बामणाचे वस्त्र काणू पयले पटीन ते सोडटात जुदेव सोडतात खडा वस्त्र ताचे जेजू विणगो करून व्हरतात कुरिस्त येवन आमच्या खातीर जेजू ताच्या पतिनी खातीर पवी सभे खातीर तिचें रक्षण करच्या खातीर देंवसाराचे वयर जैत व्हरच्या खातीर पातकाचेर जैत व्हरच्या खातीर आमचो स्वामी कितून मुसर खाल जाता पळया मांडाचो ह्या संवसाराचो मांड तो काडूंक सोडटा प्रेज द लॉर्ड त्या देवाक जावं दी महिमा आमच्या स्वामीक जावं दी वर्गां वगळा पातांनी सस्नाच्या सस्नाक आमच्या मोगान तो ते वस्तूर बऱ्यान काडूंक सोडटा तो विणगो तो जाता विणगो जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मागीर दोग जाण शताधिपती शताधिपती म्हळ्यार मिलिटरी ऑफिसर एकलो उजव्याक एकलो दोव्याक बलोकाणो रावता बलोकाणो रावता तशें कित्याक म्हळ्यार जेजू गुरू तो ती खाली ऑर्डिनरी सोजे न्ही केदळा वय रमणाता रय्ये येताना दोग जाण इन्स्पेक्टर सांगत आसतात खाली पोलीस न्ही पोलीस पेदे मार्गार मात ताच्या सांगता कोण इन्स्पेक्टर आनी सब इन्स्पेक्टर इन्स्पेक्टर जेजू मांडासो देखून दोग जाण सेंच्युरियन सेंच्युरी म्हळ्यार शताधिपती आत एकलो शताधिपती न्हू दाव्याक कुड्डयता तेलो जेजू इशीन येता तें एकलो तेणें कुड्डयता जेजू इशीन येता एकलो इशीन जावन कुड्डयता जेजू तिशीन येता तेणें जावन कुड्डयता इशीन येता जेजूच्या हात खुर्सा बांदल्यात येणें कुड्डयताना वो जेजू अयो यो म्हूण बा मारता इशीन येता तो येवन येतलो येता कुड्डयता जेजू तीन येता खुर्सांत अयो यो म्हूण बा मारता येणें कुड्डयता अशें येता आमच्या खातीर जेजूची जातात पळय व्हड व्हडे येन दोळ्या मुखार दवरता गे आमी येन दोळ्या मुखार दवरता गे आमी येन दोळ्या मुखार दवरता गे जेजूक जाल्लें हें दोळ्या मुखार दवरता गे नियाळे आमी खंयच्यान म्हळ्यार ताणें आमचें रक्षण केलें आदावान करनातलें दुसरो आदाव आमचो सोडून जा जेजू आमच्या खातीर कितें करता पळया मागीर तिसरें ते मारतात आतां आमी वाशां इजाया प्रवादीन सांगिल्लें तें पन्नास आनी तीन इजाया पळोव पन्नास आनी तीन 500 अध्याय आमच्या पातकां खातीर आमकां पातकाचो रक्षा खातीर त्या देंवसारा जावन आमकां बाचाव करच्या खातीर जेजू कितें सोंसता म्हूण पळया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी आं आयजाया 50:3 500 श्लोक पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विदलो आमच्या अपराधा लागून ताका विंगो केलो आमच्या पातका लागून तो चिरडलो आमच्या पातका लागून तो चिरडलो ताचेर पडलेले केस्ती वरवीं ताच्या पडलेले मारा वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आमकां शांती सुटका मेळ्ळी सलवासांव ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाले आमचे गाय गुण जाले आमी बरी जाले हांव प्रवाद्यान 500 वर्सांच्या पयलें जेजूचे अशें सांगलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय जेजूच्या माथ्यार कांट्या समुकूर दवरलो आनी मोटुलान मारलोय
मोटनाल मटना थोड़े खंडे मोटले थोड़े खंडे मोटले थोड़े ताजे कट्टा चिरकाले आणि थोड़े डोळ्यांच्यान भायर आयले असे डोळ्यांच्यान ताचे दोन्ही डोळे भायर आयले कांटे तोपून फुटोवन ते डोळे भायर आयले आत बांधल्यात आत बांधल्यात जेजूचे डोळे भायर आयले तुझे पासून म्हजे पासून रक्षण दिवच्याक त्या दिसा त्या स्त्रियेची ताच्या दादल्याची हेवेची स्त्रियेची जतन काढतलो आदाम पण आता नवो आदाम पळय ताच्या पवी सभेची ताच्या सभेची कशी आमची तो जेजू जतन काढण्याचा पळय नीज आदाम नीज देवा खाल जाल्लो तो ताची आमची जतन जतन काढता ताचे दाळ मुस्काराक मुस्काराक लागले ताच्या आणि दोळे भायर आयले आणि मुखार तो खुरी पळय आणि खुरीस वयताना ताचे हात खुर्साक बांधिल्ले खंय जेजू उड्डा पाट करून लोकां मध्ये धोवत म्हणून ताचे हात खाल्या बांधिल्ले खुर्साक बांधिल्ले जेजूचे हात खुर्साक बांधिल्ले अशे आता आम्ही फट्टा आसताना भुरगीं फट्टाना आम्ही हात दिता आम्ही हात दिता आणि आमच्या मुस्ताक धरणीक लागणा धरणीक लागणा मोगाचे न्हू आताच्यो शिरो थोडे फटी लागता फुट्टात आमकां दुखाणा एक शीर उडयल्या वेळार तकली पडटा आमी बांब लावन न्हिदता तकलेक ही दुखाची म्हळ्यार दुखू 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 कित्या म्हळ्यार मेंदो शिरो आसच्यो हांगा मुखा म्हळ्यार दुखू हांगा हे पोट जावं दी कल हें पडता पळया पाटीक जावं दी हांगा जावं दी येदोडलें जाल्यार आमी कॅर करना तोंडाक घालें जाल्यार आमकां कठीण दुखता आतां जेजू पडटाना ताचे हात पडल्यात आतां पडटाना धरणीक जावं जाता गी धरणीक हात तेकूं जाता गी ना हात बांदल्यात जेजू पडटाना तीन पट पडटाना मुस्कार बेतोन बेतोन विद्रूप जावन येता अशें सोबीत ना हे गर्माचें सोबीत केलां हांव कुर्सार जेजूचे मुस्कार बेतोन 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 तीन पटी पडटाना फोडोवन ही कात पुरो फुटोवन मास आनी पुरा भायर येवन विद्रूप जावन जेजूची वळख मेळना जेजूची वळख मेळना किंच्या पंथा पासून खंय वचोन कितल्या पंथा पावन जेजू आमची जतन काडयता बापान दिली आदवान कर्णांतलें काम जबाबदारी जेजू काणयता म्हणल्यार पळय जेजू पडटा ताचे मुस्ताकार पडोवन तोंड पुरा भेतोन येता वय आणि तितल्या पावनांतल्याक ते सोजेर येतात आणि जेजूचे आंग वस्तूर म्हळ्यार बाणयान बाणयान वो लोपणी पॅन्ट न्ही शर्ट न्ही बाणयान वळण काडटात जेजूच्या बाणयान गायांक लागिल्ले ते बँडेज पळय थोडी नर्सां उदक घालून स्पिरीट घालून मऊ करून काडटात थोडी नर्सां येतात वळण सोडटात ते जाल्यार ते पेशंट बो मारतात पळय अय मा देवा म्हूण जेजूचे आंग वस्तूर धरून वडटात ते वडटाना त्या गायांक लागली वताक सुकले तीन वरां जेजू ओवण आयिल्लो तीन वरां बारा वरांचेर तो थंय पावलो णव वरां सुरू जाल्लें जेजू मारूंक त्या वताक तें रगत सुकोवन रगत गडयेप तें दाट जाता तें आंगा लागिल्लें वडटाना गायांत जावन परतो रगत भायर येता जेजूचें जेजू बो मारता जेजू बो मारता तुजे पसत आनी म्हजे पसत जेजू वळवळटा वळवळटा वय मागीर तीन खिळ्यांनी जेजू वळवळटा कळ्ळें की तीन खिळ्यांनी एक एक पांयांक दोन पांय एकार दोन दाव्या हाताक उदया उजव्या हाताक आनी जेजू हुमकळटा पळय एक हुमकळ हुमकळोवन पळया तुमी आमी हुमकळोवन पळया हुमकळटाना खाल जाता म्हळ्यार सगळें बळ आमच्या आंगार पडटा आनी आमी सस्टेन करता उलोवंक जायना उलोवंक जायना उस्वास काणूंक जायना अय करूं ताळ्यान जावन हर्द्यान जावन काडचें पडटा कित्या कित्याक म्हळ्यार एक मनीस अर्दो घंटो हुमकळटाना आंगांतलें बॉडी फ्लुइड म्हणटा हांव आंगांत आमचें उदक आसा तें पोपसान भरता पोपसान भरता पोपीस पोपसा भितर उदक येता उस्वास काणूंक जायना उस्वास काणूंक जायना उस्वास काणूंक जायना त्या दोळा सकाळी खाल करतात उस्वास काणूंक उड्डाताना जेजू खाल्याक उड्डाता पळय म्हाका सोसूंक जायना म्हाका सोसूंक जायना सोमी आमचें चिंताना उलोवंक जायना हर एकलो वांचोवंक पळयता कोण येवन म्हाका बाचाव करतात म्हूण वांचोवंक पळयताना जेजू पळय उलयता उलयल्यार उलोवंक जायना उलयल्यार तक्षण मरता तो उदक येवन पोपीस फुट्टा उलोवं नजो देखून ते बांदले वयर खिळयले कुर्सार खिळयले मनीस उलयनात उस्वास स्वका स्वकात काणयचे पडटा आनी उलयचे जाल्यार चड वारें जायचें आनी तूं उदक आसा इल्लें वारें आसा तें पोपसांत जेजू उड्डा ताणी उड्डा ता खालें करता पळया जेजू उड्डा ताणी म्हणटा वय जेजू म्हणटा आनी त्या जाल्यार ताणें सात उतरां म्हणटा बापा बक्षी तांकां ते कितें करतात म्हूण नेणांत म्हणून तांकां कारण दिता बापा बक्षूंक गोत्तू नासतना करतात बापा तांकां कांय शिक्षा दिनाका गोत्तू नासतना म्हाका ते करतात मारतात तांकां बक्षी कळीत आसलें जाल्यार तुवें दडलो पूत तुजो पूत हांव म्हूण कळ्ळें जाल्यार करते नात कळीत नासतना करता बक्षी तांकां म्हूण पयलें उतार
हामी बक्षिता होंगे आतन जेजू चेतले पड़ो उश्वास करूं उलो अणुजो ताने उलयला मरता तो त्याला जेजू उलयता आणि बक्षिता आणि आमकां बक्षून कष्टता म्हणून सांगता थोडी बक्षून कष्टता सोम्या दुसरें माखा ताण लागल्या म्हणटा माखा ताण लागल्या म्हणटा कळली ताण तुझी आणि मुझी ताण बचाव दोनची ताण तूं आणि हांवें बचाव जायचे बचाव जायचे देवाचें बाळ जावन आमी सर्गा वचाचें म्हणली ताण आमी बचाव जायचे म्हण आमकां सुटका मेळचें म्हणली ताजी ताण म्हाका ताण लागल्या म्हणटा तो आनी तूं आज म्हजे संगी सरकाराज आसतलोय म्हूण एकल्याक सर्ग दिता तो एकल्याक बचाव करता पळय ताका उलोवं नजो पूण उलयल्या वरी एक बचाव जाता जाल्यार जेजू उलयता ताचो जुरिस्केर घाल तूं आज म्हजे सांगात आसतलोय म्हूण ताका बेसांव दिता ताका बचाव करता मोगाच्यानो मागीर म्हज्या देवा कित्याक तुवें सांडलाय म्हाका म्हणून जेजू वळवळटा खुर्सार आनी ताचे फुडें स्त्रिये पळय तुजो पूत म्हणून आमकां आवय दिता खुर्सारता हांव आनी शिसा तुजी आवय म्हण आमकां आवय करून दिता त्या खुर्सातान उलोवंक जायनासल्यारी इतलें स्वामी उलयता खोसखण खोसखण वारें खाण भितरलें पोटा भितरलें वारें खाण उलयता आनी निमाणें म्हणा म्हणटा वय काबार जालें म्हणटा काबार जालें समाप्त जालें समाप्त जालें काबार जालें म्हणटा काबार जालें म्हणटा आनी निमाणें बापा तुज्या हातांत म्हजो जीव दिता म्हणून बापाच्या हातांत ओपसिता बापाच्या हातांत ओपसिता प्रेज द लॉर्ड वय ही महिमेची कूड ही महिमेचे कूड ही म्हजी कूड तुमकां हांव दिता देखून कुंभकारखाणेताना म्हाका थोडे फावटी बसल्या वेळार अलें दुखता बॉडी ऑफ क्रायस्ट बॉडी क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड आमी येता खाणेतां दवता खाणेतां दवता कळली कूड तूं काणी म्हाका दितात कळली कूड ही पळयलें की तुमी म्हाका हर एकी जेजूची कुडा पडटना घालतारीर एका तारेचे उडास येताना म्हाका दुखाणी भरता क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताची कूड क्रिस्ताच्यो सवयर पडलां काणे तावण येचें पळयचें दोंचें पळयचें दोंचें येचें दोंचें पळयचें आनी ती वांटची रीत पळयचें क्रिस्ताची कूड तितलें सवायच्यान जावन गेलां कसली कूड तुकाणी म्हाका दिल्या मोगाच्यानो वय देखून देखून उडास तोरी आमी आमच्या खातीर मोडली ही कूड आमी आतां नियाळ केलो आनी मरये कडेन एकल्या निसारलें मरये कडेन मरच्या पयलें एकल्या येवन निसारलें जेजू नीज देवचो पूत गी ताणें विचारलें तिणें वय मरये कडेन विचारलें तो म्हजे पासो तूं मेलो गी म्हजे पासो गी तो मेल्लो मरयेन कितें म्हणय रे कितें म्हणय रे कुर्सी काणून तुज्या खातीर हातां बांदून मुस्कार फुटोवन घडयल्लें काडचो फुकट घालता दोळे भायर पडले म्हज्या पुताचे हांवें पळयल्यात ते हांवें पळयल्यात खिळे मारताना खांटाय मारताना दोळ्यांचा वचून दोळे भायर पडले आनी ताका विणगो करताना ताचे बाडयेन ताच्या आंगार रक्तानू वण काडटाना ताणें मारली बोबाट खुर्सार ताच्या उस्वास काडूंक जायनासल्या वेळार ताणें उलयलीं तीं उतरां आनी म्हज्या विचारताय तुज्या खातीर मेल्लो म्हण विचारताय तूं पळय तुजें दारून काळीज कशें विचारलें तुवें म्हजे कडेन म्हणून आमकां थंय बीन दुकान भरली जेजू मेल्लो आमचे खातीर जेजू मेल्लो आमचे खातीर आमच्या सोड्याने पासो तूं हे आमी निमाण्या शुक्रारा दीस उडास दवरया आनी आमी जेजूच्या त्या निमाण्या कश्टांक कशें भाग्य जें म्हूण आमी तयार करया आनी जेजूच्या कश्टांचेर नियाळ करया